South Goa PDA Chairman Krishna Daji Salkar has announced that the wholesale fish market will be inaugurated on 20th September. He also mentioned that efforts are being made to appoint an agency to look after the cleanliness of the market. Wholesale market म्हाका दिसता लास्ट वीकूच आमी इनॉग्रेट करपा आशिल्ले असेंब्ली पयली असेंब्ली पयली ते 15 दीस आमचे असेंब्लीन गेले. सो आफ्टर दॅट वी नोटीस दॅट इलेक्ट्रिकल एक पोल आशिल्लो which was in the मदीं खंय तरी हें जाल्लो. सो वी हैव टोल्ड देम टू रिमूव इट. म्हाका दिसता बाय मंडे ट्युजडे दॅट पोल वील बी रिमूव्ड. थंय गटर आसा वेर एक्सेस वॉटर बी आसता पळय. फाल्यां होलसेल मार्केटान उदक खूब वता, घाण उदक वता नुस्त्याचें. सो ते वचपा खातीर एक ड्रेन आशिल्ली दॅट वॉज इनकम्प्लीट. सो हे दोन इश्यूज आशिल्ले. ताच्या पयलीं इलेक्ट्रिकलूय थंय शॉक येवपाचे चान्सीस आशिल्ले म्हूण ते आमी ताका चॅक करपाक लायिल्ले. सो दॅट इज ऑल्सो सॉर्टेड आउट. दीस बाय मंडे ट्युजडे वील बी सॉर्टेड आउट. And today only we have finalized the inauguration. So mostly on 20th September it will be inaugurated. We are requesting CM to come, our honorable UD minister we will see who is available but 20th September for wholesale fish market will be open. Tender also by next week only finalize जातलो. आमी फायनल हाज्या खातीर गव्हर्मेंटाक धाडला. गव्हर्मेंट म्हाका दिसता नेक्स्ट वीक दॅट ऑल्सो वील कम. ते आयले की आमी इमिडिएटली ऑनलायन अपलोड करतले. देन इट इज एन ओपन टेंडर. सो एनीबडी कॅन कोट, एनीबडी कॅन हे करपा जाता. सो ह्यो दोनूय गोश्टी बाय दीस मंथ एंड एवरीथींग वील बी ओवर. आनी मागीर थर्ड फेजीचें कितें करपाचें तें आमी डिसायड करतले. पळयता थंय टॉयलेट आसा. तो टॉयलेट आमी सुलभ शौचालयाक दिला. सो दे वील बी मेंटेनिंग इट. आनी बाकीच्यो गोश्टी ज्यो क्लिनलीनेस आसा we are trying to rope in one agency where फक्त तांणी क्लिनलीनेस दवरप. कित्याक आज आमी पळयता की सगळ्या कडेन इवन तुमी GMCन वचा नाजाल्यार खंय वचा एक मेंटेनन्स आनी क्लिनलीनेस दवरपा खातीरूच एक एजन्सी अपॉयंट केल्ली आसा. आनी त्या खातीर आमकां ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसात त्यो क्लीन दिसता. सो आमी बी एक एजन्सी रोप इन करून ते क्लिनलीनेस दवरपाक जाय. नाजाल्यार ताजी रोखडीच घाण जायत म्हणून भिरांत आसता. सो ते आमी जाता तितले बेगीन सुलभ शौचालयाची सुलभ करतले. and this agency will be kept for cleaning. कॅन्टीन फॅसिलिटीज आसतल्यो आनी सद्या तरी आमी कांय थंय फॅसिलिटीज तश्यो दवरूना. बिकॉज दॅट मार्केट इज फ्रॉम रातचो 8 ते सकाळी फुडें 10 पर्यंत. ताच्या मागीर कोण नासता. मीन्स 9 o'clock हें. सो ताच्या मागीर थंय कांय हें नासता. इट इज एम्प्टी. Like, subscribe and get notified.